8 दिसां पयलीं एक मनीस येयलो पंचायतीन आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हेच्या तर्फे आपण येयला म्हणून पावलो आनी एक सर्वे कंडक्ट करता म्हणून पावलो तो की अर्बनायजेशनाचो आमी म्हटलें बाबा आमी गेल्यात हेका ग्रामसभेक मिटींग घेतली आनी सांगलां की अर्बनायजेशन आमकां नाका कारण आमची विलेज आनी आमचो तुमी अर्बनायजेशन सर्वे कसो करतात पण पावलो तो ना तो करचोच पडटा म्हणून पावलो आपण पावलो थोडे पयलीं 22 एक सर्वे केल्लो तेचे हे घेवन आपण पावलो बाकीचे आनी कितें कन्स्ट्रक्शन येयलां आनी कितें लोक वाडला की आतां आपण पळोवपाक एक सर्वे जाय तर म्हटल्यार आमी तुका लोक परमिशन दिवपाचे आनी पंचायत खंय दिवपाचें ना म्हणल्यार कित्याक आमी ग्रामसभेक आमकां अर्बनायजेशन रिजेक्ट केल्लें आहा आनी आमी ते ह्या फुडें रिजेक्टूच करतले सो फाल्यां जर तूं खंय तरी गेलो आमी सर्वे करपाक आनी तुका लोकांनी क्वेश्चन केलो जाल्यार तुका तेंचें त्रास जातलो आमी तुका काही लॅटरूय दिवचें ना काय दिवचें ना काय ना कित्याक आमकां जी गोश्ट आमकां नाका ती तूं परतून आमकां तें आमचे तकलेर मारपाची ना कारण आमी एक फावट रिजेक्ट केल्ले आहा आनी आमी ग्रामसभातून रिजेक्ट केल्ले आहा आमच्या गोंयांत आमच्या गांवांक खबर आहा ते रिजेक्ट केल्ले आसा आनी ते कोणूच तांकां सर्वे करून दिवचे आनी ते पंचायतीन आमी काल बॉडी मिटिंगेकूय रिजेक्ट केल्ले आहा की सगळ्या मेंबरांक सांगलां की कोणूच तर येयलो आमच्या वार्डार कित्या वार्डार जाल्यार तुमी डायरेक्टली ताका ओपोज करपाचो की आमकां हें सर्वे नाका की फाल्यां आतां सगळें हेंच्यांनी केलो आनी फाल्यां आमकां कळतूच ते म्हणटले तुमची विलेज जी आहा ती अर्बनायजेशन घातलेली अर्बन जाल्ली आसा आनी ते फाल्यां मागीर सगळे परमिशनां दितले तांकां मागीर तेंचे FIR वाडटलो रोड वायडींग जातले म्हणजे सगळे जे त्रास आहा ते आमच्या गांवांक जातले फाल्यां आमी झाडां बिडां ती सगळीं कापून काबार करतले सो आमी हेका डायरेक्ट ओपोज करतात आनी एक फुडले 26 ग्रामसभा ताका हांव घालतलो की पोलीस ती सर्वे करून दिवची न्हू म्हणून